कावेलोसी पंचायतीन बायलांक आधार दिवपा खातीर कावेलोसी दर्यादेगेर सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे काउंटर घातल्यात, जंय बायलां स्वता तयार केल्ली वस्तू विकून जोडपाक शकतात। सरपंच आनी हेर पंच वांगड्यांनी ह्या बायलांक स्वतंत्र करपा खातीर हो फुडाकार घेतलो। पळयात। आज आमी पळयतात की सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसात हेंकां खंय तरी मदत करपाची गरज आसा आनी त्याच बरोबर जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा या महिला मंडळ आसा हेंकां खंय तरी सगळे तरेच्यो ज्यो पदार्थ आसा हे करपाक तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय। आनी आमची गोंयकाराची ज्यो कितलीशे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा गोंयांत हे असली जे घरगुती सामान म्हणा या आनी कितें म्हणा विणपाचें काम म्हणत या तोरण म्हणत असले सगळे आयटम जे आसा ते करतात आनी हेंकां सद्याक मार्केट ना। खंय तरी मार्केट हे जाय आसता पूण हांगा ते भशेन मार्केट जे आसा हें सरकारान उत्पन्न करून दिलें ना तांकां अरेंज करून। आमी मागतात की तांकां एक मार्केट ओपन करून दिवचें ताकी महिला मंडळ आनी जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा हेंगेलें सामान जे आसा ह्या मार्केटां हाडून एक जाग्याचेर हेंकां सगळे हें करून दिवचें म्हणून। तशेंच आज कावेलोसी पंचायत जी आसा हेणी ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर बिचाचेर एक स्टॉल ओपन करून दिले कडेन आसा आनी ते इतलेंच की ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक ह्या बिचार जितले कोण येतात ट्युरिस्ट या लोकल ट्युरिस्ट म्हणा आमगे लोकल गांवचे लोकय म्हणत जे तरेन सरपंचान सांगलें तशें कुंकळेचे वेळेचे बेतलां ते हे सायडीचे लोक जे आसात ह्या बिचार येता आनी ते थंय हेंचे कडच्यान तेणी सामान घेवचें। हांगा घरगुती सामान आसा आनी ह्या घरगुती सामानाक कसलेंच कॅमिकल म्हण तेन्ना म्हणटकीर हेजेर खंय तरी तांकां फायदो जावचो तेंचे उदारनिर्वाह जावचो आनी लोकांनी तेंचे कडच्यान सामान घेवचें म्हणून आज सरपंच जो आसा कावेलोसी पंचायतचो दिक्सन वाज हेणें सांगले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।